Moga Jano, Divine Word Channel, Aramzaun, Dawarsa, Samtana, Ya Divine Word Channel Amarifa, Devaso Subdu Prasar Kurung, Munshatai Bawar Tubzong, Borvoso Sodong, Ani Mog Wadong, Ya Channel Amarifa, Divine Word, Ache Malak, Sriman Stephen Mendes, Ani Tache Sibandi, Pratek Zon Joswin, आणि हेर सिबंदीन जैतो वावर केला म्हाका व्हड संतोष भोगता ह्या 10 वर्सांच्या सुवाळ्यार तुमकां समेस्तांक डिवायन वर्डाच्या सिबंदेक देव बरें करूं म्हणून आनी फुडल्या वर्सांक बरें मागूंक आमच्या ह्या गांवांत आनी संवसारभर डिवायन वर्डान केल्लें हें काम प्रत्येक जावन देवाच्या उतराची जाणवाय पवित्र येवकारिस्ताचें बलिदानाचें ते सगळे कार्यक्रम प्रसार करचे पिडेस्तांक घरांत असलेल्यांक प्रायवंतांक देवाच्या शब्दाची भक्त आणि येवकारिस्ताच्या बलिदानाची ती रूस देवाच्या शब्दाची रूस दिवच्याक डिवायन वर्डान काढिल्ले मॅट खंडीत जावन होगळीक एक पात्र झाले. हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा आणि समेस्तांक ह्या डिवायन वर्डाच्या सिबंदेक बरें मागता. फुडल्या वर्सांनी आनीकय चड असली सेवा दिवन आमच्या बवडता विशांत प्रत्येक जावन देवाच्या शब्दा विशांत साक्रामेंता विशांत गवळीक वावरा विशांत हें चॅनल लोकांक कळीत करून दी. आनी आमी क्रिस्तांव मोगाची मनशां, आमी क्रिस्तांव शांतीची मनशां, आमी क्रिस्तांव बोक्साणेची मनशां, आमी क्रिस्तांव संवसाराचे दुस्मान न्हय, आमी कोणाकी पाड आशे नांव, आमी बोरें आशेतांव आनी बोरें करतांव तें डिवायन वर्ड आमारी फात संवसाराक कळीत जावं दी. कित्याक ह्या मारी फात जेजून म्हणली उतरां ती तुमची बरी कामां पळोवन दित आनी सर्गीयांच्या देवाक महिमा दिवन दित. देव बापाक डिवायन वर्ड आमारी फात आमची बरी कामां पळोवन महिमा लाभोवन दी म्हणून म्हजी आशा आनी तुमकां समेस्तांक डिवायन वर्डाच्या सर्व मालकाक शिबंदेक बरें मागतना तुमकां बरें नातालांचें फेस्त ही मागता. हॅपी क्रिसमस.